बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोमगच्या इष्टानो, तुमकां समेस्तांक या दिसाचे प्रणाम आणि कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. फेब्रुवारीची 24 तारीख संध्याकाळच्या 7व्या हप्त्याचो आयतार. आज आमी दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 15 वळी 40 तावन 40 पर्यंत. हांगासर सांपावलो पुनर्जीवनपणा विशयंत उलोवचे प्रयत्न करता. ते कितें म्हूण समजोवया. भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. तरी पूण हें चिंतून पळया, आत्मीक कूड पयली न्हय, प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक. पयलो मनीस भुमीचो, धरणीचे धुळीचो केल्लो. दुसरो मनीस सर्गीन थावन आयलो. हे भुमीची जावन आसलेली धरणीचे धुळीचो केल्ल्या मनशा बरी, सर्गींची जावन आसलेली सर्गार थावन आयिल्ल्या मनशा बरी. जशें भुमी थावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा, तशें सर्गीन थावन आयिल्ल्याचें सारकें आमकां आसतलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावनो आनी भयणीनो, कोरिंत समाजेंत जियेतेल्या मनशांतय जायतीं सवालां आसलीं. तांच्या सालीक लेगून, तांच्या भावार्थाक लेगून, उंडो मोडचे विशयंत, आनी पुनर्जीवनपणा विशयंती. आनी सांपावलो आपणाच्या पत्रा मुखांतर लोकांक शिकयता, तांचे थंय आसले दुबाव पयस करता आनी अशें तांकां भावार्थांत आनी तांच्या क्रिस्ती सालींत मार्गदर्शन करता. आनी तांचे थंय आसलेल्या सवालां पैकी पुनर्जीवनपणाचे सवाली एक. आनी आमचे थंय असलीं सवालां दोसतात. मेल्ले उपरांत आमकां कितें जाता? आमी केवल एक आत्मो जावन उरता वा आमकां कूड मेळटा? आत्मो म्हणटना आमी फिल्मांनी आनी पळयला, आत्म्याक, प्रेताक, भुताक, मेल्ल्याक कशें दाखयतात? एक दुवीत्स जिवी वाऱ्यार उपची. अशें आमी उरतले ओंगी वा आमकां कूड मेळटा जाल्यार कसली कूड? आतांचे बरीच हात पाय आनी उरले विश्वे आसून कूड आमकां मेळटली गी? आनी सुरवेर पॉल म्हणूंक लागलो की
या संवसारी आमकां कसली कूड आसा पळया तसलीच कूड आमकां आसतली म्हणून. पूण उपरांत देवाच्या उगडापणाक सरी जावन पुनर्जीवनपणाचो खरो अर्थ समजल्लो पावलो आमकां सारकी शिकोवन दिवंक प्रयत्न करता. आमकां म्हळ्यार कोरिंथकारांत आशिल्ल्या लोकांक. आतां आमकां आतां आसचे बरीच कूड उपरांत मेळटा म्हूण सांगलें जाल्यार परतून थोडीं सवालां आसात. आतां आसचे बरीच कूड आमकां मागीर मेळटा जाल्यार कित्याक देवान कूड ती आतां नाश करिजे? मोरोवंक, मातयेन पुरूंक, उपरांत कुसोवन वचोंक सोडिजे आनी उपरांत परतून तीच कूड जिवी करिजे. डबल काम न्ही गी. ताचे बदलाक मरणच दिना जाल्यार ओके. एखाद्या वेळा तशें करता जाल्यार तो मनशां सांगाता खेळ खेळटा न्ही देव. एक पोटी मरोवचेंकय आनी उपरांत परतून उठोवचेंकय. ओके, आमकां कूड मेळटा म्हूण चिंतया. कसली कूड? हांव ल्हान आसतना आशिल्ली कूड गी? हांव व्हड जातना आशिल्ली कूड गी? वा हांव म्हातारो जावन मरतना आशिल्ली कूड? वा हांव पिडेंत आसतना आशिल्ली कूड? वा हांव एक्सिडेंटांत म्हजे हात पांय मोडल्ल्या वेळार आशिल्ली कूड? एखाद्या वेळा म्हाका मेल्ल्या उपरांत कूड मेळटा जाल्यार कसली कूड? आतां जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो खरो अनुभव जोडलेलो पावलो आमच्या पुनर्जीवनपणा विशयंत एक सारकी शिकोवन दिता. कोरिंथकारांक बरयलेल्या पत्रांत तो म्हणटा की जी कूड आमकां आतां आसा रक्तमांसाची ती कूड आमकां मागीर मेळना. पूण कसली कूड मेळटा? एक आत्मीक कूड. आत्मीक कूड. तेंचो आज म्हणालो पळया ती आत्मीक कूड पयली न्ही, प्राकृतीक कूड. प्राकृतीक कूड म्हळ्यार आदांक मातयेचो केल्लो ते आमी आदल्या हप्त्यान समजून घेतला. तशेंच आमकां रक्तमांसाची कूड आसा. सो पयली आमकां मेळची ती कूड ह्या संवसारांत आसतना. आत्मीक कूड उपरांत. म्हणजे आमी मेल्ल्या उपरांत आमकां मेळची आत्मीक कूड, स्पिरिच्युअल बॉडी. आनी आमी सगळेच देवाच्या महिमेंत भितर सरतले. आमचो हात मात्र न्ही, आमचो पाय मात्र न्ही, आमचें तोंड मात्र न्ही, आमचें पेंकड मात्र न्ही. बगार आमी सगळींच आनी एका संवसारांत आत्मीक संवसारांत भितर सरतल्या. ती आत्मीक कूड म्हणटना ह्या संवसाराची रक्तमांसाची न्ही, बगार ती दुसरीच. आनी त्या देखून सांत पावलो एक उदाहरण दिता. कसलें उदाहरण? एक बियाळो आमी मातयेंत घाल्लो तो कुसोवन वेता. आतां चिंतया आनी आतां थोड्या दिसांनी वा येदोळूच आंबे जातात, आंबे जाल्यात. आमी कितें करता? आंबो खाता आनी उपरांत ताची पार काडून उडयता. वा पणस जातात, गरो खाता उपरांत ताची भिकण काडून उडयता.
आनी आमच्या तोटांत पोपळां पडटात वा नाल्ल पडटात आनी थोडे फावटी आमकां दिसनासतना ते थंयच उरतात. जून जुलयात कितें जाता? पावस येता. पावस येताना कितें जाता? जे कितें आतां आमी उडयल्लें पळया, जावं पुरो बिकण, जावं पुरो आंब्याची पार, वा आमकां दोळ्यांक दिसनासतना उरलेलो नाल्ल वा पोपोळो तें किर्लता. आंबो कितें जाता? आंब्याचो रूख पार आसली वाडोवन कोले येतात, रोंपी आसली जड जाता, जड आसलो रूख जाता आनी थोड्या उपरांत थंय फूल येता आनी आंबे जाता. आतां आंबे रुखाक पळयत आसतना कोण चिंतत येद्या धाकट्या आंब्याच्या पारीतावन हो रूख जाला म्हूण? तशेंच जाता पुनर्जीवनपणान. जेसरल्या व्यक्तीची कूड रक्तमासाची भुमीक वेता, भुमीन सारें जाता आनी नवीच कूड उपजता. कशें ती आंब्याची पार मातयेन पडिल्ली कोरगोन नपैंच जाता, पूण एक नवें रोंपी जावन वाडटा, तशें आमी आनी एक कूड घेवन जल्मता आनी त्या कुडीक, आत्मीक कुडीक, आमच्या रक्तमासाच्या कुडी बरी भूक लागची ना, पिडा येवची ना आनी आमी परत्यान मरचे ना. त्या देखून पळया, मरना वेळार आमी आपुरबायेचें गीत गावचें आसा. जणा हांव आसा एक राज, जाका म्हणटात स्वर्गाराज, व्हडा सूख संतोष आसो तो गांव, ना पिडा त्या गांवांत, ना मरण ना कायाखान, बागार ससनाक थंय जियेतेल्या, आमी ससनाक थंय जियेतेल्या, आमी ससनाक थंय जियेतेल्या. पळया कितल्या अपुरबायेचें गीत. आमकां पुनर्जीवनपणा वेळार मेळच्या त्या कुडीक ना पिडा, ना मरण, ना भें, ना भूक. कितल्या अपुरबायेन तें कंतार घडलां पळया. त्या देखून आज सां पावलो म्हणटा की असलें बदलावन आमचें जायचें जाल्यार तें संवसारी संगतीतावन न्हय. कसली बदलावन? कशें एक आंब्याची पार आसली एक जड जाता जाल्यार त्या आंब्याच्या पारी भितर आसच्या सत्यतावन, तशेंच एक नाल्ल आसलो वाडोवन माडासो खावातो जायचे जाल्यार त्या नाल्ला भितर आसच्या सत्यतावन. पूण आमची कूड पुनर्जीवनपणा वेळार जिवंत जायचें जाल्यार आमचें थंय आसच्या नैसर्गीक सत्यतावन न्हय, बगार आमचें थंय आसच्या दैवीक सत्यतावन.
आम्ही पुनर्जीवनपणा वेळार दुसरीच कूड घेवन त्या कुडीक बुक ना, त्या कुडीक पिडा ना, त्या कुडीक मरण ना, तसली कूड घेवन आम्ही वाडता जाल्यार सांव पावलो म्हणटा आमचे ते आसच्या आत्म्या वरवीं. त्या देखून तो म्हणटा पळय आयच्या वाचपांत, जशें भुमीतावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा तशें सर्गीतावन आयिल्ल्याचें सारकें आमकां आसा, आनी तें सारकें आमी पवित्र स्नानान घेतलां. पवित्र स्नानान देवाचो आत्मो आमचे थंय आयला आनी तो आत्मो असली बदलावण आमचे थंय जावंक कारण जाता. धर्मकाळ भोवन न्ही भणीनो, मरण म्हळ्यार ह्या संवसारांतल्यान त्या संवसाराक वेचें. ही पिडेची, दुखीची, आकांताची कूड सोडून पिडानातली, आकांतानातलो, मरणनातले, तान नातली कूड घेवची. मरण म्हळ्यार ह्या नश्वर संवसारांतल्यान त्या शाश्वीत संवसाराक आमी वेचें. असलें एक विशाल चिंताप आमचे थंय आसा जाल्यार मोगाळ भोवन न्ही भणीनो, आमी मेल्ल्या विशयांत उलयतना भियोंक नजो, मोर्न पळयत आसतना भियो नजो. थोडीं आसात म्हाका मोर्न पळयल्यार जायना, मोर्नाच्या घरा गेल्यार जायना, सिमिस्त्रेक गेल्यार जायना, मोर्नाची खबर आयकल्यार जायना. भोवन न्ही भणीनो, आमचे थंय पुनर्जीवनपणा विशयांत, क्रिस्ती मोर्ना विशयांत सारकी समजोणी ना देखून अशें आमचे थंय घडचें आसा. त्या देखून सांव पावलो न्हय मात्र कोरिंतकारांच्या मोतींत आसलीं सवालां पयस करूंक प्रयत्न करता, तशेंच आमकां सारकी समजोणी दिवंकी तो हांगासर प्रयत्न करते आसा. तर असल्या स्पिरितान वाडोवंक आमी प्रयत्न करया. भोवन आनी भणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे लिना लोबो फार्ला बंटवळ जल्मचो दिवस संभ्रमता. तुमचे सुमेस्तांच्या नांवीं ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी ताचेर मागया. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज आमचो सुमी जेजू क्रिस्त जिवन जाल्लो दीस. पवित्र येवकरिस्तांत भाग घेतलेले आमी सोम्याक सेवुल्ली आमी सोम्या भशेन जावंक आमकां तुजे बेसांव दी. प्रत्येक जावन तुज्या उतरांतावन प्रेरीत जाल्ले आमी मोर्ना विशयंत आमचे थंय आसचें बें काडून उडोवंक आनी आमच्या मोर्नाक बरी तयारी करन तुका भेटोवंक सदांच आयती आसच्याक आमकां तूं धैर्य आनी ससाय दी. ह्या दिसांनी आमची भुरगीं परिक्षेक बरयते आसात आनी थोडीं परिक्षेक तयारी करते आसात. तांकां सर पिडेशिडेंतलें, आनवरांतलें, अवघडांतलें राखून व्हर. बरे रितीन शिकोवंक, शिकले मोतीन उरोवंक आनी एग्जामान बरोवंक आनी अशें बरे अंक जोडूंक तांकां तूं फावो कर. सर आमची मागणी ते सवां तूं पंथाक पावय. आमकां सुमेस्तांक तुज्या बेसांवांनी बळ. हो नियाळ आयकतल्या तो हेरांक धाडटल्या आनी आमी सवान भागीदारां जाल्ल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी बळ. सर आमच्या दानींचो, बेनिफॅक्टरांचो, बायबल डायरेक आदार दिल्ल्यांचो, सेमिनरिस्तांक पोसके घेतलेल्यांचो, चड बऱ्या मनाच्या मनशांक तुज्या काकुळतीन बळ. तूं जेत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं. हो नियाळ हेरांक धाडूंक विसर नाकात. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229.